करपा मुख्य कारण आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा तेणें सांगलें की ते एनक्रोचमेंट जो आहा तो काडा, रोड सायडीक एनक्रोचमेंट जाता तो काडा. आयज आमी हे फर्स्ट स्टेप घेतला. हांगसर एनक्रोचमेंट हांगसर गाडी टर्न जावपाक हांगसर लुगार मेळनासलो, गाडी ब्लॉक जाताल्यो. जेन्ना पळय सिग्नल पेट्टा तेन्ना हांगसर सगळो ट्रॅफिक जाम जातालो. ताका लागून पयलो स्टेप आमी हे घेतला. आयज म्हणलें हे पयलो क्लियर करुया जेणे करून गाडयांक फ्री एक्सेसिबल रोड मेळपाक जायो. आनी नॅशनल हायवे टिमी येयल्ली आहा, तेणी सांगलां तेणी हें जो वायडनींग करपा जाय जावं हें वायडनींग करपा जाय तो सगळो वायडनींग करून तेवूय दिता आमकां. आनी हे चडशे क्रेडीट हे आमगे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा वयता भावीन कुदेन. तर आयज पंचायती सगळी एकठांय आसा कित्याक हांगसर जितली पळय हो स्ट्रेस आहा फ्रॉम MS जंक्शन टू MS कॉलेज आख्खो एनक्रोचमेंट जाल्लो आहा. हांव तुमच्या माध्यमा वयल्यान तांकांय सांगो करता, आयज तुमी जें पळयलां हो ट्रेलर आहा, पिक्चर आतां मुखार जातलें. जे तुमगे कितें प्रॉपर्टी जर सांबाळपा आसत हांगसर लोकांक जाल्यार तुमी तुमच्या हातांनी जो एनक्रोचमेंट केला तो काडचो. नाजाल्यार एक दीस असो येतलो पंचायत बुलडोजर घेवन येतले आनी सरळ साफ करत वयतली. तुमी कोर्टान वचपाचें खंय वचपा तें वचा, प्रॉपर डॉक्युमेंट दाखयन वचा. कित्याक एनक्रोचमेंट आमी म्हणटा हांगसर जे लोक आहा ते शिक्षीत आहा, पूण सगळे कडेन वचत जाल्यार पळयत जाल्यार एनक्रोचमेंट दिसता आमकां. हो एनक्रोचमेंट आमकां काडपा जायो. हांगसर हजारांनी भुरगीं इस्कॉला वयता, त्या भुरग्यांक प्रॉब्लम जाता. जेन्ना दनपारची कॉलेज सुट्टा त्या वेळार हांगसरची गर्दी जाता. केन्ना एक दीस असो एक्सिडंट जातलो की जो फॅटल एक्सिडंट आसतलो आनी मागीर लोक बॉम्ब मारतले हो रोड रूंद जावपा जाय म्हणून. ताका लागून आमी हे स्टेप्स घेतले आहा. आमी पाथवे करूं सोदता, गटारी मारूं सोदता. ताका लागून आमकां रोड रूंद जाल्लो जायो. सो सगळे लोकांक रिक्वेस्ट आहा, तुमी एनक्रोचमेंट केला, तुमकां खबर आहा कितलो केला तो काडा आनी आमकां फ्री करून दिया जेणे करून आमी रोड रूंद करतले. जे आतां कॉलनीनी पळयलां हांगसर सुर्या कॉलनी आनी वेरियस कॉलनी आहा, कितल्योश्यो कॉलनी आहा, तांकां सगळ्यांक सांगलां हांगा एक तेंपार आमी आमची पंचायत फर्स्ट आशिल्ली जेणे हांगसर बार दिवचे न्हू म्हणून रेजोल्युशन घेतलेलें. आतां सिमिलरली आमी कितें म्हणटा जेन्ना रेजिडेन्शियल इलाका आहा जंय सगळे लोक रावता ते मदीं कोणें काडून चिकन सेंटर, बीफ सेंटर, पोर्क सेंटर ओपन करचो न्हू, ताका आमी केन्ना परमिशन दिवपा ना. कित्याक रेजिडन्स एरिया ती क्लीन उरोनी हो एकच आमचो इश्यू आहा आनी ते दृश्टीन आमी काम करता. सो तुमच्या माध्यमांत हांव कांय लोकांक सांगूं सोदता कित्याक थोड्यांनी इलिगल स्टार्ट करपाक गेल्ले, आमी पर्सनली वचोन तांकां आयज बंद केल्ले आहा आनी तेणी बंद दवरचे. जर दुसरे ग्रोसरी घालता आनी वेजिटेबल कितें घालता अवश्य आमी तांकां परमिशन दिता.